सगळ्यांक तुमकां दिवं दिसयो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटीन आयची मिसाची भेट देवाक दिन वासून भेटयता एशबल फेर्नांडीस आयज आपल्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरे मीस आमी लेगात भेटयता. आयज बाबात ताची दिवटी भेटयता रेजिना मुंदी, प्रियंका, एका आनी फामील. बिहाइंड एनएसडी रोजारियो फेर्नांडीस आनी फामील. ह्या कुटुंबाचेर सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. तशेंच मागुया आमकां बरो पाप साहेब फावो जावचे पासत पवित्र सभेचो फुडारी देवाच्या कृपेन आमकां विचून काडून मेळूंक आमी मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. आयज पास्कांचो आशिर्वाद जाता सेंट विन्सेंट पालुटी समुदाय रेजिना मुंदी, मारिया इमाकुलादा समुदाय रेजिडेन्सी, सेंट पियो समुदाय गुलमोहर सायड. ह्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर पयली सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पुदयता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यो उच्चारून सांगता. मनान चिंतून थोड्यान उच्चारून वायट आदारणान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्यून सदां सांकवार मेळय सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सूर पदवेदार देवा आमच्या पुनर्जिवून जाल्ल्या सोम्याची मोहिमेवून सोकोत पोटगोटूंक आमकां कृपा दी. ताचो पवित्र आत्मो घेवन ताच्या जिवितांत आतां आमकां गुप्ती वांटो मेळ्ळ्या. तेच मोहिमेवून जिवीत एक दीस उक्ती आमचें जायशें कर. आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता सासणाच्या सासणां. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. भावार्थाचो जमो एका काळजाचो एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसा तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण सजमन आसलो. कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलें तीं बागाक दवरतालीं. दोन दूत व्हडा बोळान
सोमया जेजूचें पुनोवणपणाक कोवाय दिताले आनी तांकां व्हड मान आसलो. तांचे मोदें कोणाक कांय उणें नासलें. जाचे लागीं भाटां वो गोरां आसलीं तीं विकून तांचे दुळू हाडटालीं आनी दोताच्या पांयांशी दवरतालीं. आनी मागीर जोण एकल्याक आपआपल्याचे गरजे प्रमाणे ते दुळू वांटतालीं. आनी जुजे नांवाचो सिप्रूत एक लिवीत आसलो. ताका दुतांनी बानाबास मुणगे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो. तो ताणें विकलो आनी दुळू हाडून दोताच्या पांयांशी दवरले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पोतून म्हणया वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. 5वी आंगोस्ट्रां सर्वेस्पोर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बोलाचो पोटो बांदला. सबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. आनी सगलो संवसार तुवें आलोना तसलो तीर केलाय. ओलोमांक तान तुजें सिंहासन गोट उबें आसा आनी सासणांक तान तूं आसाय सर्वेस्परा. सबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर कधीच आलोना बदलना आनी संवसार सर्वेस्परा तुज्या घरान फांगतली पवित्राय. जबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. उदगाराक उबे रावया. मनशाच्या पुताचेर विश्वास ठेवतेल्यांक समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेलचे खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. जुवावां परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू निकोदेमाक म्हणलें, नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका. वारे आपणाक जाय तेवशिल्यान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय, पूण तें खंय थान येता वो खंय वेता तें तूं नोकळोय. जो कोण आत्म्यांतान जल्मला ताचे सवे तशेंच घडटा. निकोदेमान ताका परत म्हणलें, हें कशें जावं येता? जेजून ताका जबाब दिलो, हांव तुका सोत सांगतां, आमी जाणव तें उलयता आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता, पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमकां संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी सोत मानिनात. सुर्गीच्या वस्तूंची खबर सांगीन तर तुमी ती कशी सोत मानशात. स्वर्गांतान देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गांत चडूंक ना. जसो मोजेसान अरोण्यात स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्या, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो.
इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावं देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. नव्यान चोलमूक जाय. बाबा भयणीनो, जेजू निकोदेमाक ही उतरां म्हणली आनी जेन्ना निकोदेम ही आयकता तेन्ना तो थोटाकता कशें ह्या मनशाच्यान ही उतरां उलोवंक जातात. आनी वारो हाचे विशीं जेजू खिरीत भाशेन ताका अर्थ सांगता. आमी जाणा वारे हेब्रेव भाशेन जावन आसा ओत्मो, आनी खिरीत भाशेन आमी संवसारान दर एक वारें पळयता ताचो अर्थ जेजू ताका आयच्या दिसाक सांगता. वारें जेजू म्हणटा जाय ते उशिल्यान मारता आनी ताचो आवाज आमी आयकता, पूण खंयच्यान येता तें आमी नकळो. द ऑरिजीन ऑफ एर वी डू नॉट नो. तेच भाशेन देव आमचें सगळें बरें कितें करता, देव कशे तरेन आमची सोडवण करता हें आमकां बेस बरें समजूंक जायते पावटी अवघड जाता. आनी हेंच निकोदेम ताका परत म्हणटा. हें कशें जावं येता की वारो येता पूण आत्म्यातान जल्मला ताचे सवे हें सगलें घडटा. आत्मो जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना खरी भाशेन जर दर एक मनीस आत्म्यान जल्मलोलो म्हूण जेजू निकोदेमाक सांगता. आनी हो आत्मो देवान ताच्या खिरीत भाशेन काळजान घातला, ताची कुडीन हो रुंबयला आनी दर एक मनशाक हो आत्मो दिल्लो आसा. हाका लागून आत्म्या प्रमाणे जो मनीस येता तो खरेंच देवाक लागीं आसा, देवा सोशी आसा. नायच्या दिसाक जेजू ताका जबाब दिता, हांव तुका सोच सांगता, हांव जाणा तेंच उलयतां, आमी जाणा तेंच उलयता, आमी देखलां ताची साक्षी हांव दितां, कित्याक हांव देवांतान आयिल्लो, देवाचो पूत. आनी बाबा भयणीनो, आपल्या खिरीत भाशेन एक बरी अखंड साक्षी कशी दिवंक जेजू मोजेसाची गोवाय ताका दिता. मोजेसान पितूडचो स्वरूप उबारलो आनी हो स्वरूप उबारून सगल्यांनी जो ह्या सर्पाक पडयलो ती साल्वार जाली. तीच भाशेन जेजू खुर्सार मरून आपूण आमचें पुनर्जिवनपण जालो, आमची सोडवण तो जालो. पुनर्जिवीत आमकां ताणें नवें जिवीत दिलें आनी हें जिवीत तो दिता आसतना खिरीत भाशेन आमकां ह्या संवसारांत देवाची भुरगीं करून ताणें साक्षी कशी दवरली. आज आमी ह्या संवसारांत जियेता जाल्यार हेच सोडवणे खातीर आमी जिवंक गरज. दर दिसाक आमची सोडवण आमी करूंक देवान आमकां एकदां खुर्सार मरून आमची सोडवण केल्या करी, पूण आमी हे सोडवणी खातीर, आमचे बरेपणा खातीर, आमचें जिवीत नवसरूंक, आमच्या जिवितान आसलेलें सगलें वायट आमी पयसावन देवाक मानता ते भाशेन जिवंक आमकां तोच जेजू आज उलो म्हणटा. जो ताचेर विस्वास ठेवता त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्या, पूण सासणाचें जिवीत मेळच्या देवान अशें केलें की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत दिलो, आमची सोडवण ताणें केली. ही सोडवण आमी जोडूंक आमी पुरती न्हय, पूण दोन दिसाक ही आमकां सोडवण मेळ्ळ्या ताचे खातीर आमी वावर करूंक. सोडवणे पासत आमचें जिवीत खर्चूंक गरज. आमी करता जाल्यार आमकां विचार करुया. आमी खरेंच दिसपोटी प्रयत्न करता जाल्यार आमी खरेंच जेजूचे साक्षी आनी गोवाय ह्या संवसारांत आमी जातल्या. वारे आनी आत्मो आमकां किरीत भाशेन ह्या संवसारांत शक्ती दिता आनी किरीत भाशेन आमकां ह्या संवसारांत कशे तरेन आमी जिवचें तेच स्वास आमचो ह्या वाऱ्या उदेशी आमकां मेळटा. आत्मो आमकां अदीक प्रेरणा दिता जाल्यार ह्याच जेजूचे गोवाय ह्या संवसारांत जावं दर दिसाक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया.
Thank you, yeah. C14, page number 34. C14. म्हज्या बाबूने मोशान तुमचे बलिदान सूर पदवीदा देवबापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा ही पास्क परबीचे समोरमणी वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो पास्कांचो योद तुका दिसान दीस भेटून आमच्या अस्कोत सैमांत नव्या जिविताचें बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किती आनी वाखाणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर नायक पावलो. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच कुशीन कुश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक वराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरा. Bavartazo good por gotuya.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जाल्यार आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले सेदे वाकांते तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फिलीप नेरी आनी सिमांव आमच्या बिस्प साहेबाक आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरजोरीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माये सांगाती चपोती बागयून झुजे बागयून धरता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं जें राज आमकां तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या आमी बरोवशान अतिरिक्तांव तर आमकां तुजी उदार काकलती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्म तांबडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे परमा तिका शांती दे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवूत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे संवसाराचे ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. आत्मिक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यात आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव मोडीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोळसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. ह्या आमचे मागणी आयकून घे क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. फाल्यांच्या दिसा किरीत भाशेन पवित्र बुधवार फाल्यां भेटयला. हो बुधवार फार्मर्स आनी फिशरमॅन म्हणटचो त्रयोदशीस. सगल्यांनी बुधवाराक किरीत भाशेन येवचें. जायतीं जाणां पयलीं 3 बुधवार बरे भाशेन केले, मागीर लोकांनी सोडून दिलें. तशें करचें न्हय म्हण आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोदवेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवाचे मागणे. सुर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आनी आमच्या बाबा सवे तुवें आमकां फावो केल्लो बावाट आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो प्रिती मोगाचो उजो तुज्या राजाच्या येण्याक आमचे भितर नव्यान सदैव बरवोसो जागो. शुभ वर्तमानाची बिया तोकोनासतना ओपूंक तुजी कृपा आमकां नुसरू. नव्या स्वर्गा आनी नवे पृथ्वीच्या खऱ्या बरवंशान रावतना ही बिया मनशा कुडाक तशेंच आखेर वचणेक भितरल्यान तान बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपयत जावं सासणाक तुजी महिमा पोसरूं. जी कृपा आम्हा बरवंशाच्या यात्रेकारां सवे सुर्गीचे तेवे जोडची आशा नव्यान जागो. हीच कृपा सगल्या संवसारात सर्वंडाराचो संतोष आनी शांती पसराव. तुका आमच्या सासणाच्या पवित्र देवाक महिमा आनी वाखाणणी सदां सर्वदा. आमेन. F21 page number 95 F21